नैतिकदृष्ट्याही कॉलॅप्स झाला आणि संघटनात्मकदृष्ट्याही कॉलॅप्स झाला. आता विरोधी पक्ष ज्यांना कॉलॅप्स जाता पळय, त्यांना लोकांसमोर एक एक बिकट परिस्थिती तयार जाता. ज्यांना विरोधी पक्ष हो सक्रिय असता, त्यांना लोकांक दिसता की आपली भितरले जो तक्रार समस्या दुःखां असतात ती खंय तरी व्यक्त जातात म्हणून, आणि ती ज्यांना व्यक्त जायना न्हू त्यांना सर्वसामान्य जनता घुसपता. याचो अर्थ विरोधी पक्ष ना म्हणून सर्वसामान्य जनता फरफटत सत्ताधारी पक्षाच्या फाटल्यान वयता अशें ना. त्यामुळे काँग्रेसचे कितले अस्तित्व आहा, काँग्रेसची किती नेमकी परिस्थिती आहा, हाचेर जर तुलना करपाचा जर विषय येत गेल्यार तुम्ही म्हणता तसे एकतर्फी निवडणूक जातली, पण तसे ना. लोकांचा जो उद्रेक असा, लोकांचे जे तू म्हणता रिफ्लेक्ट जातलो जातलोच, तो रिफ्लेक्ट खयच्या दृष्टीन जातलो, ते काँग्रेसीक मतां पडटली काय ती नोटा म्हणतात त्या पर्यायाक मतां पडटली किंवा लोक भायरूच येवचो ना. आता कशें आहा, भाजपाची संघटना बरोबर आहा, भाजपाची संघटना ही स्ट्रॉंग असा, त्यामुळे संघटनात्मक पातळीचेर मतदारांक भायर काढून मतां घालपाचे भाजप काम करतले. पुढे एक असो वर्ग असा ज्या वर्गा मेरेन ही संघटना पावकूच ना. फॉर एक्झाम्पल मिरामाराच्या भागान किंवा बाकीचे जे एक जो तुम्ही इम्पॉर्टंट पॉईंट केलो की घडये फाली लोक भायरच सरचो ना, म्हटलं की कित्याक मारपाक जाय, आमचे कडेन चॉईस ना आणि इट इज अन ऑब्वियस थिंग कित्याक भायर सरया. हो जो मुद्दो असा हे जावपाक शकता पण झाले ते बीजेपी त्रास जातले, कारण आम्ही जर मतं जर पळयली जाल्यार सुमार 8 ते 8,500 मतं ही ख्रिश्चन समाजाची असतात, मागीर 1300 ते 1500 इतली मुस्लिम समाजाची असतात आणि उरलेली जी असतात ती हिंदू समाज. आता हिंदू समाज हा वेगवेगळ्या हातून उपजातींनी वाटलेलो असा, तेतून भंडारी समाज असतो, मराठा समाज असतो, असे वेगवेगळे समाज असतात. सो ती मतं आम्हाला धरची पडली, आम्ही डायरेक्टली अमको मतदार भायर सरोकूच ना जाल्यार तो आमच्या त्रास जातले असं म्हणू शकना, पण त्याचा त्रास बीजेपीक मात जाऊ शकता, डेफिनेटली जाऊ शकता, जाऊ शकता. तो दुसरो जो मुद्दो आहे संजीव, तू तो म्हणजे समजा तू म्हणे की काँग्रेस इज इन दॅट बॅड शेप, त्या खातीर तुका फायटच दिसना. समजा दिल्ली जी आज परिस्थिती असा, तशी जर एक आम आदमी सारखं पर्याय पणजे आशिल्लो आणि तो तशी पार्टी काँग्रेस आणि बीजेपी अशी जर लढत आशिल्ली जाल्यार कितें तरी वेगळे जावपाचे. ते वेगळेच जातले असे हा ओगीच उलयना, किती एका दिसान असली पक्ष कोणे अळम्या सारखं केलं म्हणून लोक त्यांच्या बरोबर वचना, तो पाळा तळागळातल्यान तो येऊचा पडता. जाल्यारूच लोक सगळे व्यवहाराचा विषय विचार करता हे आम्ही विसरूंक पावना. व्यवहार महत्वाचा होता. हा आणि एक गजल सांगतलो, इथं कॅसिनोचा मुद्दा काढलो म्हणून ताजेर हा सध्या काँग्रेस कॅसिनोचा मुद्दा वयर काढता आणि कोणाकूय दिसता की नाही, सामान्य आमकां दिसता की नाही, हो बाबा भाजपच्या काळात ताणी कॅसिनो दिल्ले उतर खरें की आम्ही मांडवीन येतल्यान व्हरतले आणि त्या वेळेला कॅसिनो निमाणो हाडिल्लो कोणे तोय बी लोक जाणा न्ही. आणि आता हांव एक गजाल सांगता, लोक आता शाणो जाला तसो. कसो? कॅसिनो म्हणटा पळय ती भांगराच्यो कोंबडी, ती तात्या दीत आसता डेली, म्हण असली कोंबडी कोणूच ती मारून उडोवपाचो ना, बीजेपी मारून उडोवचो ना आणि काँग्रेसचो फाल्यां काँग्रेसचो कॅन्डिडेट निवडून आयलो नी आणि सत्तेर सुद्धा काँग्रेस आयली म्हणून कांयच जावचें ना, बीजेपी काय तुका दिसता. तिसरो एक क्रेडिबल पर्याय जर असा जाल्यार चित्र बदलता. क्रेडिबल पर्याय म्हणजे क्रेडिबल पर्यायची परिस्थिती ना, आप आप तशी दिल्ली सारखे जर चित्र गोंया भितर आशिल्ले जाल्यार तू जो संतोष असं म्हणता तो दुसरी वटच्यान वता आशिल्लो जे लोक काँग्रेसी जाऊ शकताले तसो तशा पद्धतीचो. फॉर एक्झाम्पल दोतर ऑस्कर रिबेलो सारखो जर मनीस फुडें सरलेलो आयज की बाबा चला आता मनोहर पर्रीकर ज्या अर्थान रिंगणान ना त्या अर्थान आमकां पणजे खातीर कोण तरी बरो मनीस जावो अशा मानसिकतेतून सर्वमान्य असो जर मनीस कोण तरी फुडें सरलेलो तो मागीर अपक्षय असू शकता किंवा आपचो उमेदवार असू शकता किंवा लोकांचो उमेदवार असं म्हणून वातावरण तयार करून गेल्यार निश्चितच त्याचो फरक पडतलो. तिसरो पर्याय ना प्रमोद, आता वेळ जाऊन गेलो असा उमेदवारी भरपाची, पण अशोक नायक जे असतात पहिलीचे महापौर त्यांच्यानी भाजपा तिकीट मागलेली आणि त्यांच्यानी जर बंड करून जर राविल्ले पणजे जर दिसतल्यात पणजे तिसरो पर्याय तयार जावपाचो. हो म्हाका दिसना सध्याच्या घडयेक आणि कोण तयार करपाचो, पण अशोक नाही. तुम्ही एक गजल मान्य करतात की लोकां कडेन सध्या आणि पर्याय ना म्हणून हे आमकां वन सायडेड दिसता. हय, कोण किती बीजेपीच्या प्रेमानूच वता मतां बी मारता अशें समजपाची गरज ना. किती आयडियोलॉजीच आम्ही सांगले, आयडियोलॉजी आशिले लोक सामकेच थोडे असतात आणि आयडियोलॉजी आशिले लोक एक कॅन्डिडेट निवडून हाडा पळय इतली तांकां ताकत असं ना. पर्याय नात न्ही तसो, लोकांचो उमेदवार जाय न्ही, लोकांची नाडी करपी उमेदवार जाय, लोकां खंयचेय केदे रातीर भायर सरपी उमेदवार जाय. म्हणटकच सिद्धार्थ आसा
तो निमाणो मनोहराचा वारसच म्हणला न्ही बीजेपीचो, ताका निवडून येवपा खातीर जे वातावरण लागता न्ही ताका सगळे तरेचे आसा. हांकां खंयचे आसा, कोण आसा कॅन्डिडेट? सुरेन फुर्तादो एक, दुसरो समीर केळेकार. समीर केळेकाराक खंय मळ्यान गेल्यार कोण वळखतले? हो प्रश्न आसा न्ही. ताणें जर हांगा 2 वर्सां काम केल्ले जाल्यार समीराक वेगळे तरेन पळोव येतालो. पांडुरंग, दुसरी जी गजाल आसा ती म्हणजे सुरेंद्र वॉज मेयर, नाव ही इज ट्राईंग टू बी एमएलए. ही जी सुरेंद्राची मेयर म्हणून कारकीर्द आसा, ताजो ताका फायदो जातलो काय नुकसान जातले? तसे आम्ही म्हणू शकना, कारण तुका म्हटलं त्या प्रमाणे प्रमोद की त्याचे ते काउन्सिलर, त्याका मेयर करपी काउन्सिलर जे आशिले तेच ना त्याच्या वांगडा. म्हणजे हो त्याका एक धक्को आसा, कारण ते जनरल पब्लिकान सुरेंद्राचे काम पळयलं नाही एज मेयर, त्या कामाचा ताका फायदो जातलो काय नुकसान जातले? तसे हांव सांगू शकना, कारण फाटली 1.5-2 वर्सां पळयता की ह्या सरकारान त्याची सगळी कामं आडवून दौरल्या. अनेक प्रोजेक्ट जीएसआरटीसी कडे दिला आणि त्याच्याकडे काय देऊ ना, तो फक्त कोणतरी प्रायव्हेट पार्टीक धरता आणि एक ट्रक हाडटा, एक कोण एसी बसता, किती ऑफिस पेंटिंग करता. ह्यो सगळ्यो गजाली चालल्यात. लोकांच्यो गजाली किती, लोकांचे जे प्रश्न आहात त्याचे किती, कचऱ्याची समस्या असत आणि फुटपाथ असत, पार्किंगची समस्या असत, ह्यो ज्यो लोकांच्यो समस्या असा ह्यो सुरेंद्र फुर्तादोने सोडवूक ना न्ही. म्हणटकच म्हाका दिसना की त्या मेयर असा म्हणून किती फायदो जातलो असो. ताजे खातीर लोक सुरेंद्राक जबाबदार धरतले काय? पांडू सांगले काम आडावून दौरले हाका जबाबदार धरतले? हे आता काँग्रेसीच्या प्रचाराचे असा. काँग्रेसीन ज्या पद्धतीने आता आज मेनिफेस्टो त्यांचं रिलीज झालं आणि त्या मेनिफेस्टोच्या निमित्तान त्यांनी एक गोष्ट लक्षात हाडून दिली की UPA 2 टायमार जवळजवळ 340 कोटी रुपया पणजे खातीर UPA 2 टायमार मेळ. बरोबर. पण दुर्दैवान असे झाले की पणजेचा आमदार हो एका पक्षाचा आणि पणजे म्युन्सिपाल्टी ही वेगळ्या पक्षाची, त्या धांदलीन त्या 340 रुपयांचा वापर जाऊ शकोंक ना. पैसो धाडूंक ना केंद्र सरकारान, पैसो दिवंक ना अशी गोष्ट ना, पण हांगासली यंत्रणा अपयशी ठरली तो पैसो वापरपाक. ही गोष्ट कितक्या प्रभावीपणे काँग्रेस पक्ष लोकांक पटवून देता हाचेर ते सगळे डिपेंड असा. आणि प्रमोद, एक जर पळयशीत पणजेच्या संदर्भात गेल्यार पणजेचो जो किती विकास जाता आणि आता योजना सुद्धा ज्यो असतात त्यो योजना जर पळयशीत गेल्यार खुद्द पणजेकार म्हणून जो एक घटक असा त्या घटकांकडे कोणाचेच लक्ष ना. त्यांचे प्रश्नच आणि त्यांचे समस्याही वेगळे असतात, त्यो वेगळ्या पद्धतीनंच सोडवच्या पडटल्यो. आम्ही पणजे म्हणजे कॅपिटल सिटी, पणजेचो पर्यटनाच्या दृष्टीन विकास, बाकीचो इन्फ्लक्स जो पणजेचेर येता नोकरदार म्हण किंवा आणि लोकांचो जो ताण येता तो सोडोवपा खातीर विकास, ह्यो सगळ्यो एक गोष्टी झाल्यो. पण पणजेकार म्हणून त्यांच्यो वेगळ्यो समस्या असतात आणि त्या समस्यांचे कोणाकूच कांयच पडलेलं ना. ते लोक खरोखरच त्रस्त असतात, त्या लोकांनी खरोखरच मनोहर पर्रीकर हे विषय सोडयतलो अशी त्यांची इच्छा असली. म्हणून आता मनोहर पर्रीकर ना म्हणून तो काँग्रेस सोडयतलो असंय संजू म्हणतात तसं तसंय विषय ना. त्यामुळे ते संभ्रमान असतात. आता हे लोक नेमके करतले किरे, ते कंटाळून नका आता मारतात जग खूप झाले आता. म्हणून जो परिणाम असा हो जो संभ्रम म्हणता म्हणून तुक दिसता की ह्या इलेक्शन आता दिसतो ना, 2017 इलेक्शनात दिसतो, 2017 इलेक्शनात नक्की दिसतो. हांवें पहिली म्हटलं त्याप्रमाण की आता राज्यात आणि केंद्रात सरकार असल्या कारणान लोक आपले कामं, लोकांची कामं हरदार असतात, कोणा जातले काय ना अशा पद्धती सिच्युएशनात सगळे अडकल्यात. सो म्हणतो पळयतले 2 वर्सां 17 नक्कीच पणजेचे परिणाम वेगळे असतले. हांव तुका सांगता असे दिसले, समजा सुरेन फुर्तादाक निवडून दिवया कित्याक नाका विकास बिकास सगळ्यो गजाली संभ्रमान बी आसा सगळें खरें दिवया, कितें फरक पडपाचो आसा सरकाराचेर? असली म्हणून पिशेपणां कोण करता म्हाका दिसना. सुरेन फुर्तादाक निवडून दिवया न पेक्षा एखाद्या मनशाक किंवा सिद्धार्थ कुंकळकराक आम्ही मारया नका, आमची नाराजी व्यक्त करूया. सो तू नेगेटिव्ह वोटिंगाचे होता? हय. असो विचार करपी लोक असा, परिकरण काय सारखे करू ना आणि सुरेंद्र फुर्तादाक सारखे करू ना, सिद्धार्थ नवो असा त्याका 2 वर्षात दिव्या असो विचार करपी एक घटक असा. दिस इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. सो तुम्ही 3 जणांनी जे 3 विचार मांडले मतदार कसे चितपा शकता? सो इट्स नॉट अ सामकी ओपन अँड शट केस तशी. इश्यूज किती पाडू, मेजर 3 इश्यूज खंयचे पणजेचे जे ह्या प्रचाराचे टायमार तांचे डिबेट जावपाक जाय, जे लोकां मुखार वचपाक जाय आणि चर्चा जावपाक जाय? हांव इतक्या वर्सांची पणजे पळयता न्ही, ते खऱ्यांनीच कोयराचो एक सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न. दुसरें न्ही, पार्किंगची व्यवस्था पणजे सारखी जाय. प्रत्येक दर वेळा ट्रॅफिक जॅमाचो विषय सद्द जाता. म्हणजे शहरातली स्कुलां जी आसात तांकां तरी खंय तरी शिफ्ट करप, अशें सगळ्यो गजाली जावपाक जाय. आणि पणजे परत परत जी रस्ते खणपाची आणि ह्याची समस्या तयार जातात न्ही, हाचेर एक कायमस्वरूपी खंय तरी तोडगो येवपाक जाय. आणि एक पणजे सुरळीत, पणजेची येरादारी सुरळीत जावपाक जाय अशी, म्हणजे स्मूथ कांयच कॅपिटल सिटी कशी दिसपाक जाय, कॅपिटल राजधानी कशी दिसपाक जाय. संजू, 3 मेजर इशू पणजेचे
ज्यांचे ह्या टायमार ह्या निमित्तान चर्च जावपाक जाय आनी खंय ते मुखार वचपाक हे ती पणजेक लागता ते खरे हेच विशय कोयराचो विशय येरादारीचो आनीक एक विशय लागता आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव जाता आनी कितें जाता अश्या वेळार थंय येरादारीचेर निर्बंध आसता तेवटेन बी वतना मी रामार बी वतना ह्या विशयाचेरूय चर्चा आसता लोकांच्या कित्याक हे उत्सव तुमगेले जाता खरें राज्याची शान बीन सगळी खरी पूण तेवटेन ते पळय लोक रावतात तांकां प्रचंड गैरसोय जाता त्या काळार म्हणटकच तोय तांची नाराजी आसा म्हण ताजेर उपाय लोक सोदतात बाबा तो जावचो न्हय म्हणून ताज्या खातीर एक वेगळो जागो करचो लोकांक वेवस्था करची किशोर कितें पणजे खातीर विचार करताना हांव दोन पद्दतीन करतलो एक एज अ कॅपिटल सिटी पणजेचो पणजेचे विशय जशें पाणून म्हटलें तशें तितून कचरो एक येयलो गार्बेज पार्किंगाचो विशय येयलो ट्रॅफिकाचो विशय येयलो पूण एज अ पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून विचार करतना पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे वेगळे प्रश्न आसात तितून आल्तिनोतल्या घरांचो विशय आसा मळ्यांतलो विशय आसा बोक द वॉक थंयसरल्या परिस्थितीचो विषय आसा असे हे विषय वेगळ्या पद्धतीने हँडल करूचे पडतले आणि एज अ कॅपिटल सिटी म्हणून गार्बेज ट्रॅफिक आणि हे विषय हे सगळ्यांनी लावचेच पडतले एकूच म्हाका एक मानपाक जाय आसले की पणजे म्हणतात ती पर्रीकराची सिद्धार्थ गोगाळकराची सुरेंद्र बोधाची तुमची आमची आमची स्वतःची कोणाची न्ही एकट्याची ही गोंयची गोंयकारांची हांगा लाखांनी लोक दिसाक येतात पणजेत आणि वयतात हजारांनी सरकारी कर्मचारी पणजे येतात आणि वयतात सो ह्या जे येवपी आणि वचपी असा न्हू ह्या गजालींचो विचार जावपाक जाय पणजेच्या आमदारान ह्या गोष्टीचो प्रामुख्यान विचार करपाक जाय आणि पणजे कशी पणजेचे फक्त रेजिडेंट पॉप्युलेशन असणार पणजे दर दिसा फ्लोटिंग पॉप्युलेशन असतात तर त्या हातूंतल्यान तुगेलो पणजेचो विकास जावप आणि तशी मॅनिफेस्टो तयार करप त्यो गरजो लक्षात घेऊन ते महत्वाचे इतल्याचेर हांवें म्हाका दिसता खूप बरी झाल्या डिबेट वेगवेगळे विचार आयल्यात कशी एकतर्फी जावपाक शकना आणि कित्याक एकतर्फी जावची आणि कित्याक ती जातली हाजेरूय उलयल्यात आणि मतदार कसो कसो विचार करपाक शकता हांची वेगवेगळी तासां उलगडून दाखयल्यात विषय मांडले इतले बरे तरेन आयले तुम्ही थँक्स अ लॉट पवित्रावाद प्रुडंट नमस्कार.